भगवान कुसाचे कुर्वे निवारम आमचे देवा आमच्या मनातले बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गात चरणी उल्हास पाव हालेलुया. किती जकावंक फोव झाले हालेलुया. तो आपल्या चांगल्या बरी जीवन झाला हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पावकारी मरिये हालेलुया. कित्याक सुमी खरों सुचिवन झाला हालेलुया. माग्या येशू तुझ्या पुता आमच्या स्वामी येशू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांक तुवें दया केली. ताचेमुळे अवकार बरी बरी फात ससनाचे जिणेसो संतोष आमकां बसो कर म्हूण आमी मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या समय बरी फात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बड्या म्हज्या रत्न्या सृष्टीचे देव म्हाका दिलाय तुजे दबेन म्हजी मोतूच वाडय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज आमकां येवंक तुजी कशी सरकार जाता तशीच ह्या संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडो दिनाका पूण वायटांतल्यान आमकां निवार. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बरे कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता श्राम ते सुदैवन सैम फादर इशू जेजू भाग्यवती मरिये देवाची माय आम्हा उप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. Psalm chapter 141 देवाची उतर आज आमकां म्हणटा ही वर्ड्स 3 सर्वेस्परा म्हज्या तोंडा मुखार एक राखणो दवर. सर्वेस्परा म्हज्या तोंडा मुखार एक राखणो दवर. म्हज्या वोंटाच्या दारा कडेन एक पारेगार दवर. वर्स 4 वायट उतरां उलोवंक म्हजें काळीज भुलाना जावं. वायट उतरां उलोवंक म्हजें काळीज भुलाना जावं. परतून म्हणटा की देवाची उतर नश्ट्या मनशाच्या संगता मेळून वायट कर्ण्यो करूंक म्हाका दिनाका. वायट कर्ण्यो करूंक आज म्हाका दिनाका. प्रत्येक तरां आयच्या दिसा आमी मागूंक जाय. हे सोमाराच्या दिसा सगळो हप्तो प्रत्येक तरान आज सर्वेस्परा म्हज्या तोंडा मुखार एक राखणो दवर. वायट उलोवणें निंदा केबडायो कोणा सकयल घालचें नांव पाड करचें फाटल्यान उलोवचें. आज देवाक अर्घा दिवंक पवित्र आत्म्यान भरून आज त्या देवाक आमी अर्घा दिवया. आज आमची चिबी जावं दी पवित्र आत्म्यान भरले सर्गीच्या सक्त्यान भरले सर्गीच्या ग्रेस्क्यान भरले. म्हज्या मोगाचें दिसान दीस वायटांतून आमी सुटका जावन घेवंक जाय. वायटांतून आमी मेकळे जावंक जाय. ह्या सकाळीच्या वेळा मागा प्रत्येक तरान Psalm 141 वर्स 3 हर एक दिसा म्हाका सर्वेस्परा म्हज्या तोंडा मुखार राखणो दवर. म्हज्या वांटाच्या दारा कडेन एक पारेगार दवर. पारेगार दवर. वर्स 4 प्रत्येक तरान म्हणटा वायट उतरां उलोवंक म्हजें काळीज भुलाना जावं. म्हजें काळीज वायटा भुलाना जावं. हर एक दिसा ते जेजूक अर्घ दिवन एक नवी जिबी ताका खातीर हर एक दिसा मागूंक जाय. कांय ना तरी त्याच जेजूक आमी अर्घ दिवया. आनी तुका अर्पिता म्हाका तूं आयकता. म्हजे संगी उलयताय मुझे संगी जेजू समकताय म्हाका तूं आयकताय. म्हजे लागीं उलयताय म्हजे संगी जेजू तूं समकताय. सगळ्या म्हज्या काळजान सगळ्या म्हज्या काळजान तुका सोम्या गायता. तुजो मातमो करूंक पेसाडटा. कित्याक तुवें म्हाका तुजोच करून घेतलाय. आवयचे कुस्मितान तुवें वेंचला. सदांनी सोम्या सदांनी सोम्या गीत तुजें गाता. जिणी सर म्हजी तुका अर्पिता
म्हाका तूं आयकताय, वचनागी उलयताय, म्हजे संगी जेजू तूं समकताय, म्हजे लागीं उलयताय, म्हजे लागीं उलयताय, म्हजे संगी जेजू तूं समकता. ह्या सकाळच्या वेळार जेजू सांगात आमी समकवया, ताका आमी अर्घ दिवया, ताका आमी वाकणया, ताका आमी दिनवास या. हांगा दोन टेस्टमनी आमी वापरपण आयकूया. हांव जास्मीन बुंटवळटावन म्हज्या भुरग्याची साक्ष दिवंक आशेतां. जनावरीन म्हज्या 1.5 वर्साच्या चेरक्याच्या हाताची 2 बोटां बगलाच्या इड्यान पडून पिटो जाल्लीं. ताका तुर्तान लागसार आसल्या क्लिनिकाक व्हेलें. दोतोरान सुचेरींग करून मस्तू जागृतकान घेचे, बोटां काळी पडतीत जाल्यार प्रॉब्लम आसा म्हणून सांगलें. तशेंच बोटां सोमास जाल्यारय नक्षो वांगड्यो येतीत म्हणून सांगलें. म्हज्या मम्मीन ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक पिटिशन केलें आनी आमकां जेरेमिया अध्याय 30 वाक्य 17 हें वर्ड ऑफ गॉड मेळ्ळें आनी आमी मागण्या वेळार तें रिपीट करनासलें हांव. आतां म्हज्या भुरग्याची दोनूय बोटां संपूर्ण तरान गूण जाल्यांत. इतलें व्हड अजाप आमचे थंय केल्ल्या धन्या देवाक हांव अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूंक म्हणटा. अर्गां तुका आसूं जेजू, होगळाप तुका आसूं जेजू. हांव सिस्टर रुपा धन्या देवाक अर्गां दितां. ताणें म्हज्या कुटुंबाच्या सांद्यांक थंय दाखयल्या दया आनी तशेंच म्हजो नेव्यू एपेंडिक्स जावन मस्त वळवळतालो आनी ताचें ऑपरेशन करूंक आमकां इल्ले कश्ट भोगताले. डॉक्टरान सांगलें की ताका आतां ऑपरेशन करना जाल्यार मुखार आमकां होप्स दिवंक जायना अशें पुरा सांगतना आमी इल्लेशे टेन्स्ड जाले आनी हांव ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें आनी तेच म्हजे फॅमिली मेंबर्स म्हजो नेव्यू आमी रिपीट करनासलीं. ताची सर्जरी सक्सेसफूल जाली आनी तितलें मात्र न्हय, ताका सायड इफेक्ट आशिल्ले ते पुरा गूण जाले आनी विदीन 4 days ताका डॉक्टरान डिस्चार्ज केलें की सांगून ही हॅज अ गूड ह्युमिनिटी पावर. म्हण आमकां मस्त खुशी जाली की फायनान्शियल प्रॉब्लम जाताले जाल्यारय देवान आमकां राखलें. बेगीच बेगीन ताका गूण करून ताका बेगीनूच डिस्चार्ज जाता म्हणसर पळोवन काण गेल्याक देवाक हांव अर्गां दितां. महिमा तुका जेजू, वाखणी तुका जेजू. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टीम मेंबरांक देव बरें करूं म्हूण मागता. तशेंच तुमचे मिसांव सदांच काळ वाडून दीत, सोडून दीत आनी सुपळ जावं दीत म्हूण मागता. जाणेकल्या सकाळच्या वेळार प्रत्येक तरान सिराज चॅप्टर 51 वर्स 1 to 6 आमी जाणेकले सांगता म्हणून वाचची आनी म्हणया. सर्वेस्परा म्हज्या दया, हांव तुका अर्गां दितां. देवा म्हज्या सडवंदरा, हांव तुजी स्तुती करतां. तुज्या नांवाक हांव अर्गां दितां, कित्याक तुवें म्हाका राखलोय आनी सांबाळलोय. मरणांतलो म्हाका वाटयलोय, निंदा करतल्या जिबेच्या पासांतलो, फोट मारतल्या वंटांतलो म्हाका निवारलोय. म्हज्या दुस्मना मुखार तूं म्हजो आदार जालोय आनी तुवें म्हाका वाटयलोय. तुजे सुगम काकुळटीन तुज्या नांवाचे महिमेन म्हाका ग्रासूंक रावतल्याच्या घासांतलो, म्हजो जीव काडून सोदतल्याच्या हातांतलो, हांवें सोंसलेल्या जायत्या कश्टांतलो, म्हाका वेडो गेल्या आक्त्यांतलो, हांवें पेटोवंक घातलेल्या उज्यांतलो, पाताळाच्या खोल गर्भांतलो, मेळ्या जिबेंतलो आनी फटकेल्या शब्दांतलो, राया मुखार म्हजेर आरोप लायतल्या अप्रामाणीक जिबेंतलो तुवें म्हाका वाटयलोय. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या सकाळच्या वेळार त्याच देवाक अर्घ दिवया. आमी प्रत्येक तरान वडोर म्हणलें की आमी प्रत्येक तरान म्हज्या वंटा मुखार एक पारेकार दवर. हांगा म्हणटा की राया मुखार म्हजेर आरोप लायतल्या अप्रामाणीक जिबेंतलो तुवें म्हाका वाटयलोय. अप्रामाणीक जिबेंतलो तुवें म्हाका वाटयलोय. परत 2 टेस्टमनी आयकूया ते जेजूक आज आमी अर्घ दिवया. हांव लविता, हांव म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. लास्ट मंथ म्हज्या ऑफिसान थोडे इश्यूज चलून आसले आनी हे प्रॉब्लेम सॉल्व करूंक रेस्पॉन्सिबिलिटी म्हाका दिली. ह्या वेळार म्हाका कितें करचें म्हूण समजूना आनी हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन धाडलें आनी तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड साम 46:1 आनी साम 40:13 दिलें आनी हे हांव सदांच रिपीट करनासली. आनी आदल्या हप्त्यांत हे खंयच खंयचीय प्रॉब्लेम येनासतना इश्यू इजिली सॉल्व जाले.
देखून हांव धन्य देवाक अर्गां दितां आनी प्रकाशाक देव बरें करूंक म्हणटा म्हजे खातीर मागल्ल्याक. थँक यू जीसस, प्रेज यू जीसस, लव यू जीसस, हालेलुया. हांव कोडयाळतान उलोवचें. म्हज्या मांय घरा हाच्या पयलें 2 बोर घाली जाल्यार तांतूं उदक कांयच मेळनासलें. ताच्या उपरांत ब्रदर प्रकाशाक आमी पेटिशन बरोवन गेले. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड इसाइया 49:10, सॅम 23:2 दिलें. तें आमी कुटुंबा समेत रिपीट करते आसल्या. ताच्या उपरांत आमी आनी एक 3री बोर घाली. तांतूं सदांच 2 इंच उदक आमकां देवान फावो केलें. देखून हांव काळजांत धन्य देवाक अर्गां दितां. तशेंच आमच्या खातीर मागयल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या मोगाचेर ह्या सकाळीच्या वेळार अपुर्बायेचे उतार पळया. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 अकरेची वळी आमी एक घडी पळया. आमी जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 अकरेची वळी पळया. तुम्ही खंत काडची सोडा. तुम्ही खंत काडची सोडा. तुम्ही कितें करची सोडा? खंत काडची सोडा. आज हर एका भाव म्हणा सकाळच्या वेळा देवाची उतार म्हणटा की तुम्ही खंत काडची सोडा. म्हज्या मोगाचेर आमच्या जिवितांत जायते फावटी अननेसेसरी कारणांतली खंत बेश्टे म्हणी कितें ना कितें थोड्या फावटी खंत करेक्ट आसता, खंत खरेंच आसता. कित्याक म्हळ्यार तुमची भुरगीं आज उदरगती पावना, घरदार ना जावं फ्रो भाड्याच्या घरांत आसा, लॉन आसा, रिणा वयर रीण आसा, जायते समस्या ती एक खंत. थोड्या फावटी नाका जातली खंत. कोणाची कितें खंयची खंत घेवचे आमी करगाते रावचे रडते रावचे. हान्नाच्या जिवितांत खरेपण एक खंत आसता ती जावं सारकी भुरगीं नातली आनी उतर प्रायमशी पावते रावली आनी प्रत्येक तरान तिच्या हर एक दिसा केडणे निंदा नाका जाल्ली नाकारात्मक उलोवणें आयकून थकोन गेल्ली ती आनी ती एक खंतीन बुडली. म्हज्या मोगाचेर आज पळय देवाची तरफ आपुरू भायर आमकां म्हणटा की आज खंत करची तुमी सोण सोडा. कित्याक आमी खंत करची सोण सोडूंक म्हणटा की जेजू हांव तुमच्या सांगात आसा, संवसाराच्या अखेर पर्यंत हांव तुमच्या सांगात आसा. एकडी आमी चिंत्या खंत काण खंतीद्वारे आमची भलायकी बिगडाता शिवाय पिडार जाता शिवाय भलायकी आज आमी थंयतन बरें जिवीत बरी भलायकी आमकां जोड घेवंक जायना. परतून म्हणटा पळया प्रॉवर्ब चॅप्टर 12 वर्स 25 खंत मनशाच्या काळजाचे जडाय घालता पूण एक बरें उतर ताका संतोष दिता. बरें उतार ताका संतोष दिता. एक बरें उतार ताका संतोष दिता. म्हज्या मोगाचेर पळय साम 119 वर्स 68 इकडे पळया. तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय. तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय. हर एक दीस बरो देव आमच्या जिवितांत बरें तें तो करता. त्या खातीर तुमी खंत करची सोण सोडा. परतो प्रॉवर्ब चॅप्टर 12 वर्स 25 म्हणटा की खंत मनशाच्या काळजाचेर झाडाय घालता. मनशाच्या काळजाचेर खंत झाडाय घालता. आज खंतीद्वारे कितें जालो? हार्ट अटॅक, हार्ट फेल, हाय शुगर, हाय ब्लड प्रेशर, किडनी प्रॉब्लम्स, लिव्हर प्रॉब्लम्स, नाका जाल्ली खंतीद्वारे कितली वेळ खंत लास्ट न्हीद पडना, बेबदेपण, अनिश्कळपण, वायट संवयो. आज म्हणजे मग खंत मनशाच्या काळजाचेर झाडाय घालता. खंत मनशाक सकयल घालता. खंत म्हज्या मोगाचेर आत्मिकातान पयस करता. त्या खातीर जेजू क्लियरली म्हणटा की तुमी खंत काडची सोण सोडा. कितें करचें? खंत काडची सोण सोडा. म्हज्या मोगाचेर परतून या पळय प्रॉवर्ब चॅप्टर 15 वर्स 13 पळय घडी. संतोष बरीत काळीज मुखामळ परजाळशे करता. पूण काळजांतली खंत आत्म्याचेर भार घालता. हान्ना कितें करी लागली? जेन्ना ती खंतीन बुडले वेळा देवा मुखार गेली. आपले काळीज तिणें त्या देवाक समर्पिले आनी त्या सुवाते ती रडोंक लागली. म्हज्या मोगाचेर देवान तिचे मागणे आयकले. तिचे काळीज संतोष भरीत केले. त्या फर्स्ट सामुएल चॅप्टर
11ची वळी पळय त्या सुवातेर त्या दीस जावन हान्नाचे मुखामोळ केदीस खंतीन बुडोवंक ना. केदीस तिचे मुखार भावोंक ना म्हणटा. भावोंक ना म्हज्या मगाचे तिने जाप दिली तुझ्या दोळ्या मुखार तुझ्या साकरणेक दया लभूं. उपरांत ती थंयची गेली. ती जेवली आनी पियेली आनी तिचे मुखामळ फुडें केदीस खंतीन भरलें दिसूंक ना. खंतीन बुडोवंक ना. कित्याक तिणे त्या देवा मुखार आपले काळीज समर्पून दिले. आज खंतीन आसल्यानू दुकान आसल्यानू इरारान आसतना बेजारान आसतना आमचे काळीज आमच्या सोम्याक दिवया. ताचे ते एक रावया. ताची कृपा ताची सकत ताची पदवी आमी अनुभव करया. हर एका दिसा आमची खंत म्हज्या मोगाच्या सोम्याचे समर्पण. कित्याक म्हळ्यार खंत देवातान येवंक ना. हान्नान खंत बेजाराय देवाच्या हातान समर्पिले. तेन्ना सगळे आपले जिबी सोम्याक दिले तिणें. आनी ज्या वेळार भुरगे नातल्या हान्नाक त्या सुवातेर भुरग्याचे तिणें देवान तिका प्राप्त केले. परतून पळया प्रवर्ब चॅप्टर 17 वर्स 22. संतोष बरीत काळीज कुडीक भलायकी. संतोष बरीत काळीज कुडीक भलायकी. पूण कंतिष्ट मन हाडां सुकयता. कंतिष्ट मन हाडां सुकयता. कंतिष्ट मन हाडां सुकयता. जायते बारीक आसता विचारतात आमी कितें खंत तुका म्हण. थोड्या परी आमचें तोंड पळोवन म्हणटा तुजें तोंड कितें बावल्ल्या बरी जाल्यार काले खंतीन बुडल्या बरी आसाय तूं. कित्याक आमच्या काळजां कितें आसा आमच्या मुखामळां तें दिसता. हांगा पळय परतून वाचचें ते सेंटेन्स आमी. संतोष बरीत काळीज कुडीक भलायकी. संतोष बरीत काळीज कुडीक भलायकी दिता. संतोष बरीत काळीज कुडीक भलायकी दिता. म्हज्या मोगाचे न्हू जितले आमी सोम्या ते संतोषता न्हय की आनी खंय डीजे कुसो आनी खंय न्ही. सोम्या थंय कितले आमी संतोषता आमच्या कुडीक तितलीच भलायकी मेळटा. पूण कंतिष्ट मन हाडां सुकयता. कंतिष्ट मन हाडां सुकयता. आज म्हज्या कंगाल जाता आमी अस्कस जाल्या. परतून पळया प्रत्येक तरान 1 Peter chapter 5 verse 7. 1 Peter chapter 5 verse 7. सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा. सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा. कोणाचेर सोडया? सोम्याचेर सोडया. हालेलुया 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 हालेलुया. परतून वाचया सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा. कित्याक तोच तुमची जतन घेता. कित्याक तोच तुमची जतन घेता. कोणूच न्ही. तोच जेजू सडवंदार जीव दाता तुमची जतन घेता. त्या खातीर तुमची सगळी खंत इराराय बेजाराय ह्या सोमाराच्या दिसा आमी सोम्याच्या हातान सोडया. हर एक दीस हान्ना बरी देवा सांगाता रावया. ती मंदिराक गेली आनी सगळे काळीज तिजे सोम्याक दिले. हर एका सकाळी मेसाचें बलिदान आमकां फावो जावन आसा. मंदिराक आमी देवळाक कुशा देवळाक या प्रत्येक मिसाचें बलिदान उदवरी ते जेजूक आराधन करता आसतना आमचे काळीज ते जेजूक दिवया. खंडीत जावन म्हज्या मोगाचे न्हू हान्नाचे मुखामोळ त्या दीस जावन केदीस खंती बरी जावंक ना. आमची जिबीत खंडीत जावन जेजू आशिर्वादीत करतलो बेसांवांनी भरतलो आनी कृपेन भरतलो. त्या खातीर सगळे आमची खंत बेजाराय त्या सुमेच्या त्या समर्पण दवरया. एक घडी आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. मोगाळा जेजू आज आमची जिबीत आमी तुज्या मुखार उबारता. तुजी कृपा आज आमचे दिवय. सम्या आमच्या मुतेले खंत बेजारा इराराय अस्कत अडकळ्यो संपूर्ण नाश कर. तुझ्या बगेवंत रक्तान आमकां नितळ कर. नॉयट कर ब्लस कर आशिर्वादीत कर. सगळ्या वायटतान आमकां निवार. सर्गीच्या सक्त्यान सर्गीच्या ग्रेस्केन आम्हा सर्वांक आमकां बोल. आयचो दीस आशिर्वादीत जाल्लो जावं दी. नंदन जाल्लो जावं दी. तुज्या सांगाता रावून आमी संतोश बरी जावंक त्या पवित्रात्मेच्या ध्यानान फळान आमकां भर म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू विशेष एक अनाउन्समेंट जावन आसा. आमी हर एका ब्रेसर अनाउन्स करता. आमी 2.5 वरांची रितीर बँड्रा ईस्ट सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च आमी थंय दवरना 16:30 मिस 7 to 9. ह्या ब्रेसरा विशेष रितीन भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर आनी प्रत्येक आमी कुटुंबां खातीर विशेष मागणे आसतले. ते बॉम्बेंत खंय आसा त्या सुवातेर गेल्या त्या ब्रेसरां पळोवन आसतो तेलाची मागणी केली. ह्या साकांनी म्हज्या मोगाचे न्हू आनी मात्र हातून मागून आसले कितली कॅन्सर पिडेस्ता मात्र न्ही आनी कितली डायलिसीस किडनी डायलिसीस पेशंट्स म्हज्या मोग त्या सुवातेर पळयले. कित्याक आज कितलो पिडेन आसा कितलो कश्टान आसा कितलो दुकान आसा. एकामेका खातीर मागा. तुमच्या मागण्या संशय आमरीच्या वेळा सुम्या संवसारांत सगळ्या किडनी पेशंटा खातीर सगळ्या कॅन्सर पेशंटा खातीर
हांव तुजेले परतून मागता एक खण तेर सगळ्या संवसारांतल्या पिडे आसता तेर मागा कित्याक कितली भयणी त्या दीस म्हणटाली ब्रदर आमकां सुवी तोपून तोपून पुरो जाला म्हज्या मोगाचे न्हू आज मागया कितलो थकोन आसा पिडेन थकोन गेला म्हज्या मोगाचे न्हू जेजू तांकां पिडेंतो निवारून दी बरी भलायकी तांकां फावो करून दी म्हणून मागया तशेंच ह्या ब्रेस्तारा परतून 9:30 वरां विशेष आराधन ह्या दिसाक तकल्यार हात धरून मागतले आनी भुरग्यां खातीर तरणाट्यांक आनी विशेशतेन तुमी कुटुंबां जाल्यार सगळीं ह्या आराधनान भाग घेया म्हज्या मोगाचे न्हू 27, 28, 29 ह्याच म्हयन्यान तुमकां आमच्या टिमान फोन करूं ना जाल्यार परतून तुमी मॅसेज केला रितीरे बुकींग करूंक कित्याक म्हळ्यार आनी आमच्या थोडी सिटी मात आसात 10 सिटी मात आसात तातूंत विशेष फेंतेकोस्ताची रिट्रीट जावन आसा ही फेंतेकोस्ताची तयारीची रिट्रीट जावन आसा वेगीत तुमी बूक करा आज राती भितर तुमकां आमच्या टिमांतून रिप्लाय फोन येवंक ना जाल्यार बुकींग कन्फर्मेशन रिप्लाय फोन येवना जाल्यार तुमी परतून 9702957091 मॅसेज करा आमी तुमकां वेगळी रिप्लाय करतले हांव तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू ह्याच आयतारा 15 तारखेर सांजेर 5 जावन 8:30 पर्यंत मँगलोर वलेन्सिया म्हणल्यार सुवातेर वलेन्सिया इगर्जेंत आमची रिट्रीट आसा मँगलोरच्यांनी त्या सुवातेर येवन तुमी ह्या रितीरेंत भाग घेवयेत आशिर्वाद दीस तुमकां जण एकला फावो जावं दी तशेंच 4 टेस्टिमनी परतून आमी आयकुया प्रेज द लॉर्ड ब्रदर विनाश लोबो उलयता म्हाज्या छातीन दुखतालें तेन्ना हांवें ब्रदर ECG केलेलो तेन्ना हांवें जेजू कडेन मागलें की म्हाका म्हाजो ECG नॉर्मल येवं दी म्हणून आनी ECG नॉर्मल आयलो डॉक्टरान सांगलें परतून 2 डे कर म्हणून डॉक्टरान सांगल्या उपरांत हांवें तुमकां फोन केलो तुमच्या टिमाक त्या टिमाच्यांनी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ कश्ट आकांताच्या वेळार तो सदांच तो आमकां आदार दिवंक तयार हे वर्ड ऑफ गॉड हांव 2 डे करतना म्हणीत आसलो आनी धन्य जेजून म्हजे रिपोर्ट नॉर्मल हाडलो 2 डे रिपोर्ट म्हाजो नॉर्मल आयिल्ल्या खातीर धन्य जेजूक हांव काळजांतना अर्घा दिता आनी म्हाजी ही साक्ष ते दिवंक म्हाका वगत जाल्या खातीर हांव जेजू कडेन क्षमा मागतां म्हाका बक्षिसो जेजून आनी म्हाजी सगळी पिडा जेजू बरो करतलो म्हणून हांव आशेन रावतां थँक्यू जीजस थँक्यू अबा फादर थँक्यू होली स्पिरीट आनी थँक्यू ब्रदर प्रकाश प्रेज द लॉर्ड रिसेंटली हांवें 2 कडेन जॉब इंटरव्यू दिल्ले फर्स्ट कंपनीन तर मस्त बरें गेलें इंटरव्यू तशें 100% होप्स आहले की जॉब जाता म्हणून बट आनीक कंपनी म्हाका दिवंक मेळनासलें कित्याक म्हणून फर्स्ट कंपनी इंटरव्यू मस्त बरी गेल्ली म्हूण सांगून मस्त बरोस जालो काम मेळटा म्हूण मागीर बेश्टे चान्स मिस करचे नाका म्हूण सांगून सेकेंड कंपनीकी इंटरव्यू दिलें तशें रिजल्ट्साक राखून आसतना फर्स्ट कंपनीचे रिजल्ट्स आयले आनी हांव सेलेक्ट जावना इनस्पायट ऑफ गिवींग लायक बेस्ट इंटरव्यू सेलेक्ट जावना मस्त बेजार जालें म्हाका मागीर हांवें सेकेंड इंटरव्यू दिल्ले तितलें बरें म्हूण वचून नासलें हांवें आन्सर केल्ले तरी म्हाका तितलें होप्स नासले कित्याक म्हळ्यार इंटरव्यूवर तितलें इंट्रस्टेड नासलो 5 मिनिट्स मात आहलें इंटरव्यू तशें मस्त बेन दिसूंक सुरू जालें काले करचें म्हूण कळना कित्याक म्हळ्यार नो 2 तुकडे दिल्ले आनी ते फर्स्ट इंटरव्यू अशें जालें लायक इतलें बरें दिवनी रिजेक्ट जालें सो अजापूत जायत आसलें देखून डिवायन वर्सी ग्रुपा कडेन पटिशन गेलें सो ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें सो हांव तें रिपीट करनूच आहली सदांय मॉर्निंग प्रेयर्स आयकत आहली मस्त म्हाका बेटर फील जातालें लायक मस्त कनेक्टेड फील जातालें सो आजाप म्हणल्यार बरी म्हाका त्या सेकेंड कंपनीन जॉब मेळ्ळें तशें आनी म्हाका पयलें न्ही घरा त्याच कंपनीचें नांव केदाळी म्हज्या दाडान काडचें आहलें थंय मेळ्ळ्यार बरें तुका जॉब तशें म्हूण आनी तें कशें म्हूण गोतूना आजाप म्हणल्यार बरी म्हाका थंय जॉब मेळ्ळें तशें म्हाका मस्त हांव मस्त ग्रेटफूल जावन आसा सो थँक्यू ब्रदर प्रकाश एंड युअर टीम यू आर डुईंग अ वंडरफूल जॉब सो या प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हांव दुबयतावन उलयते आसा हांव लास्ट 6 मंथांतल्यान हांव कामाक ट्राय करनासली कितलें ट्राय केल्यारय खंयच्या रेफरन्स थ्रू गेल्यारय म्हाका काम जावना तशें हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें ताणें म्हाका वर्ड ऑफ वर्ड्स दिलें आनी तशेंच ताणें म्हाका सजेस्ट केलें की वचून कन्फेशन जा म्हणून तशें लँटना टायमार हांव वचून
बरें करून कन्फेशन जाली विदीन 1 विका भितर म्हाका एक आजाप म्हणल्यार बरें म्हाका एक देवान काम फावो केलें येदें व्हडलें म्हज्या लायफांत आजाप केल्ल्या खातीर हांव देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां अर्गां तुका जेजू होगळप तुका जेजू आराधन तुका जेजू हालेलुया हालेलुया. Good morning, Brother Prakash. I want to give my self testimony. My name is Pragati. I am talking from Goa. When I was small, I was working in somebody's house that took care of me. My father died, my brother died, and my mother left me and she went and she did not take care of me. So they took care of me and I did not have any documents. I checked my mother also. I asked my mother also. She did not give me any documents. She just said that you're not my daughter. And I was staying in their house when I was 8 years old. And after so many years, I did not have my any documents. Because of that I couldn't study, I couldn't go to school also. And after so many years I found my birth certificate. I was watching these Brother Prakash videos morning, evening, night, and I was staying in Bombay. We found the Gore, that statue of Mother Mary. I went there and I prayed. I told Mother Mary that I should found some documents, and after so many years, then I went to hospital and I told that my this is mistake, this is missing, my documents missing, and I am born in this hospital only. So they told me if you're born in this hospital, then your register will be in Panchayat. So I went there and I checked. I gave my father's name, mother's name. After one day, they called me and they told me that you have found your birth certificate and you come and you take it. And I bought that and I made my Aadhaar card, and on that I became a Catholic. I took a communion and also I took a confirmation also. And now I am 27 years old. After so many years, I found my documents. So that's why I want to thank you, Mother Mary. Thank you, Jesus. Thank you, Brother Prakash and his team.